Sungaya Pormeswara Wakala Shekashi Ritumivur Devak Sod Gita Gaya Pormeswara Chamana Gita Gaya na Goda Moy Godat no Devache Porgotat Taron Tache बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी Amen. आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं तुमचे सवे आसूं ही मिसाची भेट मानता तसली जावंक सुरवातेकूच आमच्यो चुकी आमी ओळखून घेवया आनी देवा लागीं चुकीचें बोगसणें मागुया हांव पातकी सोड पोतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता सोर पोदबेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन सोमिया काकलूत कर सुम्या काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर सोमिया काकलूत कर सुम्या काकलूत कर प्रार्थया मिसाचे भेटेन आमी मागता लिला गॉमिस म्हयन्याचो उगडास हे भयणीक सासणीक जिवीत फावो जावंक हे मिसाचे भेटेन मागुया तशींच लग्नाचो दीस मनयतात तांचेरूय खातीर आमी मागुया मार्टिनो आनी एलिस फालेरो रांदोल्फ आनी इंदिरा बारेटो फ्रांसिस्को आनी एस्पेरान्सा आल्मेडा इनासियो आनी आविना सुवारीस तेच भशेन बरी भलायकी फावो जावंक मागुया मारिया आयरीन पेरेरा तेच भशेन जीं भुरग्याचे देण्यांक आशेतात केरीत भशेन कॉन्ड्रेड आनी कॅरन बारेटो तांकां हें भुरग्याचें देणें फावो जावंक मिसाचे भेटेन मागुया आनी ह्या वेळार आमच्योय गरजो आमची मागणी मनांत हाडुया आनी भावार्थान देवा मुखार दवरुया सर्वेस्परा आमच्या मोगाल बापा तुजे मोहिमेचो प्रकाश आमच्या काळजांनी फांकय ह्या उजवाडान संवसाराच्या काळोखांतली चलून सासणीक उजवाडाच्या आमच्या माय देसांक आमकां पावोशें कर हें आमी मागता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबेन जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन भाग्योत जुवांवाचे पयले चिटी वेलें वाचप रितीच्यानो कितेंय आमी देवा लागीं मागलें जाल्यार तें आमकां ताचे कडचें मेळटाच कित्याक ताच्यो आज्ञा आमी पाळटा आनी ताका मानता तें आमी करता ही तर ताची आज्ञा ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताचेर आमी बावाट दवरचो आनी ताणें आमकां आज्ञा दिल्या ते प्रमाणे एकामेकाचो आमी मोग करचो आनी जो कोण ताच्यो आज्ञा सांबाळटा तो देवा सवें जियेता आनी देव ताचे सवें जियेता तो आमचे सवें जियेता म्हूण ही कुणां आमकां आसा की ताणें आमकां आपलो आत्मो दिला
म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, कोणाचोय संदेश मानून घेवंक नाकात, पूण ते संदेश देवा कडचे येतात जाल्यार कोसाक लावंक पळयात, कारण जायते फटकिरे प्रवादी संवसारांत आयलोले आसात. देवाचो संदेश हे कुणे वरवीं ओळखून घेयात. जो कोण जेजू क्रिस्त मनशा सोयबांत आयला म्हूण मानून घेता, तो देवाचो संदेश घेवन येता. आनी जो कोण जेजूक असो मानून घेना, तो देवाचो संदेश हाडिना. हाचो संदेश क्रिस्त विरोध्यांचो. तो येवचो आसलो म्हूण तुमी आयकलां. खरेंच म्हणल्यार आतां लेगून तो आयलोलो आसा. सुपुल्ल्या भुरग्यांनो, तुमी देवाची आनी तांचेर तुमी जोयत वेलां, कारण जो तुमचे सवें आसा तो संवसारांत आसा, ताचे परस अदीक बलिश्ट. ते जाल्यार संवसारांतले, देखून संवसाराची भास ते उलयतात आनी संवसार ताचे आयकता. पूण आमी देवाचे, आनी जो कोण देवाक वळखता तो आमचें आयकोन घेता. जो कोण देवाचो न्हय तो आमकां कान दिना. हाचेच वरवीं कोणाचो संदेश स्वताचो आनी कोणाचो फटकिरो तो आमकां कळटा. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. राष्ट्रा तुजें दायज दवरूं दितलें. सर्वेस्पराचो निर्णय हांव परगट्टलों. सर्वेस्परान म्हाका सांगलां, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. फकत माग आनी हांव तुका राष्ट्रांत तुजें दायज करून दितलो. शेकान शेक सगळी प्रितूम तुजे आदीन करतलो. जबाब. राष्ट्रांत तुजें दायज करून दितलो. आतां राष्ट्रांनो, समजून घेयात. संवसाराचें राजकारभाऱ्यांनो, चोत्रायेन चलात. सर्वेस्पराची सेवा करात, ताचें बेग दवरात आनी तरतरून ताच्या पांयां पडात. जबाब. राष्ट्रांत तुजें दायज करून दितलो. सगळीं उबीं रावया. जेजू स्वर्गा राजा शुभ वर्तमान परगट्टालो आनी लोकां मदें सगळ्या जिन्साचो पिडा रोग बरो करतालो. सर्वेस्पर तुमचे सोबीं आसूं. तुमचे सवें आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सम्या. जुवावांक कैदी केलो म्हूण आयकल्या उपरांत जेजू गालिलेयाक गेलो आनी नाजारेत सोडून जबुलून आनी नेफ्तालचे शिमीर दर्या देगेर आसतल्या काफरनांत ताणें तिकान गेलें. इजायास प्रभाद्यान आदींच सांगलोलें तें हे पोरी पाळोवन येवंक जाय आसलें. जबुलनाचो आनी नेफ्तालाचो गांव दर्या देगेन वेत्या मार्गार जॉर्दना पेले तोडी राष्ट्राचें गालिलिया. काळोखान आसलोल्या लोकांक एक व्हड उजवाड देखलो. मरणाची सावळी पडलोल्या गांवांत रावतल्यांक एक उजवाड उदेलो. तो दीस जावन जेजू अशें म्हणून प्रवचन करूंक लागलो, जिवीत बदलात, कित्याक स्वर्गीचें राज लागीं पावलां.
जेजू आख्ख्या गालिल्यांक भोंवतणी वचून तांच्या देवस्थानांनी शिकयतालो, स्वर्गा राजाचें शुभ वर्तमान परगडटालो आनी लोकां मदें सगल्या जिन्सांचो पिडा रोग बरो करतालो. ताचें नांव आख्खे सिरेक गाजलें आनी सोमेस्त वायटाकारांक सोबार जिन्साचो रोग आनी दुखीची पिडा आसलोल्यांक, देंवचार बसलोल्यांक, मारलूक जाल्लोल्यांक आनी आरेन पडलोल्यांक ताचे सुरशी हाडटाले आनी तो तांकां बरी करतालो. गालिलिया, देकापोलीस, जेरुजालेम, जुदेया आनी जॉर्दाना पेले तोडेन तावन येवन लोकांची वड उरपोची ताचे पाटल्यान वेताल्यो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगाल भावां भयणांनो, जेजून 3 वर्सां बापाचो भौशीक वावर केलो आनी ह्या 3 वर्सांनी जेजून जायतीं प्रवचनां केलीं. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजूच्या पयल्या प्रवचनाची आमकां खबर मेळटा. पवित्र स्नान घेतोच, ताळण्याचेर जैत व्हरतोच जेजूचें पयलें प्रवचन अशें. जेजू म्हणटा, जिवीत बदलात कित्याक स्वर्गीचें राज लागीं पावलां. जेजू आपल्या पयल्या प्रवचनान जिवीत बदलूंक उलो मारता. जिवीत बदलप आमी इंग्लिशीन म्हणटा रिपेंट और रिपेंटन्स. जिवीत बदलप म्हणल्यार कितें, रिपेंटन्स म्हणल्यार कितें, आनी आमी कित्याक जिवीत बदलूंक जाय. पयले सुवातेर रिपेंटन्स म्हणल्यार ग्रीक भाशेन ग्रीक उतर जें पवित्र पुस्तकान वापरलां तें म्हणल्यार मेथनोया. आनी मेथनोया उतराक 2 बाजू आसात, 2 अर्थ आसात. इट इज टर्निंग अवे फ्रॉम सीन एंड टर्निंग टुवर्ड्स गॉड. पयले सुवातेर पातकाक पाट करप आनी दुसरे सुवातेर देवाक लागीं येवप. जिवीत बदलप, मन बदलप कित्याक गरजेचें. आमी शुभ वर्तमाना पवित्र पुस्तक तर वाचल्यार पवित्र पुस्तकान आमकां जायते कारण मेळटात कित्याक आमी जिवीत बदलूंक जाय, कित्याक आमी मन बदलूंक जाय. पूण आयच्या नियाळाक एकूच कारणाची पवित्र पुस्तकान मेळटा, ताचेर हांव लक्ष घालूंक सोदतां. आनी हो कारण आमकां इतिहासाच्या पुस्तकान, दुसऱ्या इतिहासाच्या पुस्तकान 7व्या आवेस्वरान 23, 13 आनी 14 वडींनी मेळटा. थंयसर देव एक बासावणी दिता. जरी तर मनीस तर जिवीत बदलत, जरी तर मनशान आपलेचें वायट जिवीत तर सांडीत जाल्यार आपूण तांचे मागणी आयकतलो, आपूण तांकां पेकोवणी दितलो, आपूण तांचें पातकाचें तांकां बोगसोणें दितलो म्हणटा. हें समजूंक जेजूची देवाची ही बासावणी समजूंक आमी मातशें कॉन्टेक्स्ट आमी म्हणटा पाठ भंय जाणा जावपाक गरजेचें. केन्ना देव ही बासावणी करता. देव मंदीर सोलोमोन राजा हाणें बांदलोलें आनी हें देव मंदीर सोलोमोन राजान बांदले उपरांत सोलोमोन राजा हें देव मंदीर जेरुजालेमाचें देवाक संस्कारता आनी संस्कारणी केल्या उपरांत देवा लागीं जायतीं प्रार्थना उबारता. जेन्ना लोकांचेर पिडा येतली, लोकांचे झाडां पास जातलीं, तेन्ना आदाराक लोकांचे पाव म्हूण सोलोमोन राजा देवा लागीं मागता. आनी ही सगळी प्रार्थना सोलोमोन राजान देवा मुखार उबारल्या उपरांत देव सर्वेस्पर सोलोमोन राजाक असो जबाब दिता. देव सोलोमोन राजाक दिश्टीपणान म्हणटा, जेन्ना पावस उणो जातलो ओ दुकोळ संवसारांत पडटलो, जेन्ना तळ जमनीक येवन पीक झाडां पिडां नश्ट करतलो, जेन्ना पेस्त पिडा मनशांचेर येवन मनशां मरतलीं, असले परिस्थितीन जर मनशान खालतिकायेन आपलें वायट जिवीत तर सोडीत, पातकाक तर पाट करीत, 3 वस्तू देव आमकां फावो करतलो म्हूण सांगता. पयले सुवातेर आमची मागणी आयकतलो, दुसरे सुवातेर आमकां पातकाचें बोगसोणें दितलो,
आनी तिसरे सुवातेर आमकां पेकोवणी आनी बरेपण फावो करतलो म्हूण देव सोलोमन राजाक भासायता. आनी हेंच आमी आयच्या शुभ वर्तमानाच्या दुसऱ्या भागांत पळयता. जेजू जिवीत बदलात म्हूण प्रवचन करता. लोक पयस पयसून जेजू सरशी येता, जेजूचें उतर आयकूंक येता, जेजूचेर बावार्थ दवरूंक येता. जेजू चडशीं कोण लागीं येता, जेजूचेर बावार्थ दवरता. जेजू तांकां पेकोवणी फावो करता, पिडेंतली बरी करता, सैतानाच्या गुलामपणांतली सुटका दिता आनी सगळ्या कश्टांतली तांकां मेकळी करता. आयचो संदेश आयच्या वाचपाचो आमकां जिवीत गंभीर परिस्थितींत आमी आयच्या काळार आसतना जिवीत बदलून पेकोवणी देवाची बरेपणां आमी अणभव करीत करपा हे मिसाचे भेटीन आमकां सगल्यांक मागुया. Tukac papo sur moche Rita duka egale Tukac monto sur moche Duceste colcoșele Moce hatge Moce paige Svikar kor Auda koše Tu samoj mo Porkot koru Šalkobor Sogljan divu Tu kas papo Sor moče Dita duga egale Tu kas monto Sor moče Tu česte kolkošele म्हज्या भावा भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर देव मानून घेवं. सर्वस्पर आमच्या देवा आमचें बलिदान मानून घे. ताचे वरवीं उतरां वर्ती देणी आमी तुजे कडच्यान घेता आनी तुका परतून दिता. तर तुवेंच आमकां दिलां तें तुका भेटोवंक तुकाच घेवंक आमकां फावो जावं दी. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोबीं आसूं, तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक दायें बारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर थाई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं आयच्या दिसा नवो उजवाड आमकां उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताचे वेंगेंत आयलो. तुज्या सासनीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असोखताय. अशी आमच्या विनाशी सैमान फुंक्या जोडलो अविनाशी मान. एकवट हो कितलो अजापाचो सोमेस्त मनशांक जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जालें. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार पडल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सय सय
सर्वेस्पराची नांवीं घेता ताका जय, उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणान उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बाबा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पडयोंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारिया देवाची माय सांगाती, बागीबोन दोर्म दुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैवंदुगा सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूच्या पयलें प्रवचन आमकां आयच्या शिव वर्तमानान हाची ओळख मेळ्ळ्या. आनी जेजूचें पयलें प्रवचन जालें, जिवीत बदलात, सर्गीचें राज लागीं पावलां. जेजून शिकयल्लें प्रार्थना करतना आमी आमचें जिवीत बदलूंक, जिवीत नवसरूंक आनी जिवीत नवसरून देवाचीं बेसावां पेकोवणी आमी फावो करूंक किरीत कृपा ह्या प्रार्थनांतल्यान आमकां मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रास आमकां येवंक, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.
सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडराक जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुडोय आनी सोराकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरम दुदांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूट कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूट कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ओ जेजू देवाचो पूत, आयच्या दिसा जिवीत बदलून देवाची बरेपणां आपणावंक आमकां उलो करता. जो मनीस जिवीत बदलता आनी भावार्थान जेजू काळजान घेता तो मनीस सुभागी. सोनिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणाच्या बळान आमचें जिवीत जेजूच्या जिविता सारकें कोर म्हूण मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. हे वेळार आमी थोड्यो घडयो जेजूच्या पांयां सरशीं सारतल्या. जेजूक आमचें मोदें येवकार दिवंक आमी साक्रमेंतांत रावलेल्या हें गीत गावया.
उदेतीचे विद्वानांक जेन्ना मोळबार नोक्यात दिसती पडले, नोकेत्राच्या उजवाडान जेरुसलेमाची वाट धरली आनी हें नोकेत्र तांकां सारकें बेथलेहेम जेजू सोडवणदार जाला थंयसर तांकां पावयलें. आनी जेजू गोट्यान पडोवन विद्वानांनी आपली हाडलोलीं दानां जेजूच्या पांयां तोळी दवरलीं आनी जेजूक नमस्कार केलो. विद्वानान जाणवायेन बोल्लोले मनीस, हे विद्वान ग्रेस्काय आसलोले मनीस, हे विद्वान पदवी अधिकार आसलोले मनीस, तरी पूण हे बाळका मुखार आपली गिरेस्काय, आपले गिन्यान, आपली पदवी कित्याकूच उपकारना हें वळखून साश्टांगी पडोन जेजूक ते बाळका जेजूक ते नमस्कार करता. होच बाळक जेजू बेल्ल्या शारांक जंय विद्वानांनी ताका नमस्कार केलो, उंडयाच्या रुपान आमचे मदें आसा. हे वेळार सगळी खालतिकायेन जेजूक आमचे मदें आसा हें वळखून मान बागोवन आमी काळजांतान जेजूक नमस्कार करुया. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. केदें व्हडलें भाग आमकां देवाचो पूत आमचे मदें उंड्या रुपान आमचे मदें हाजीर जावप. हे वेळार आमची नदर ह्या जेजूचेर आमी दवरुया. जेजू हांगासर आसलोल्यांक पळयता आमी जेजूक पळोवया. आमचे कान उक्ते दवरून जेजूचो संदेश आमी आयकुया. ह्या वेळार जेजूचें आसणें आमी अनुभवूंक या. मारिया जेजूच्या पांयां सरशी बसली. ताची भयण मार्ता दुसरे वस्तूंनी हार्पीत जाल्ली. जेजूच्या पांयां सरशी बसून जेजूचें आसणें, जेजूचो मोग तिणें अनुभवलो. थोड्यो घडयो जेजूच्या पांयां सरशी आमी बसूया. मारयेक जेजूचो अनुभव फावो जालो, मारयेक देवाचें दर्शन फावो जालें. हो देवाचो मोग, देवाचें आसणें, जेजूचें आसणें आमकांय फावो जावंक हे वेळार आमची नदर जेजूचेर दवरुया आनी मागुया. जेन्ना जेजू सिसांक दिसती पडलो, दुसऱ्या सिसांनी तोमासाक सांगलें, आमी जेजूक पळयला, आमी सोडवणदाराक पळयला. पूण तोमास सोत मानिना. मानून घेवंक ताका कठीण लागता. तो म्हणटा, ताच्या गायांनी हात घाले बगर ताका हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयले शिवाय हांव सोत मानचो. जेजू तोमासाक हेरा सिसां बरोबर दिसती पडून तोमासाक म्हणटा, ए तोमास, घाल म्हज्या गायांनी तुजो हात. आनी जेजू मागीर शेकी तोमासाक म्हणटा, तोमास, तुवें पळयलो देखून तूं सुभागी. पळय नासतना विस्वास दवरतात ती ओदीक सुभागी.
ती ओदीक भागी. हे वेळार जोरी जेजू उंड्या रुपान दिसता पूण देवाचो पूत म्हूण मानून घेतात ती ओदीक सुभागी जेजू आमकां सांगता. आयच्या दिसा जेजूचो केरीत संदेश आमकां जिवीत बदलात. नव्या वर्सांत आमी भितर सरल्या. नव्या वर्सांत आमकां देवाचो आशिर्वाद जाय, देवाची पेकोवणी जाय, देवाची बरेपणां जाय. आनी देव आपल्या उतरांतल्यान आमकां बासायता. जिवीत बदलता तांकां बरेपणां फावो जातली. जेजू मुखार आमचें किरकोलपण, आमचें पातक आमी ओळखून घेवया. चिंतनांनी, उतरांनी, कोरण्यांनी देवाक आनी भाव भयणांक दुखयला हें जेजू मुखार आमी ओळखून घेवया. जेजू आमी तुजेर चूक आदारल्या, जेजू तुज्या भावा भयणाचेर आमी चूक आदारल्या हें ओळखून घेवया. आनी जिवीत बदलपाचे उमाळे जेजूक परगटूंक आमी हे जेजू हांव काकलूत मागतां. जिवीत बदलता, जिवीत नवसरता तांकां देव बासावणी करता. जिवीत बदलता, जिवीत नवसरता असली मनशां जेन्ना देवाक प्रार्थना उबारतली, असली मनशां देवा लागीं बोगसणे मागतली, देव तांचे मागणे आयकतलो, देव तांकां पातकाचें बोगसणें दितलो, देव तांकां पेकोवणी फावो जातलो म्हूण देवाच्या उतरान आमकां आस्वासन मेळटा. ह्याच देवाच्या उतराचेर पात येवन, ह्याच देवाचेर उतराचेर विस्वास दवरून आमच्यो गरजो, आमची मागणी आमी भावार्थान जेजूच्या पांयां सुरशी आमी दवरुया. कोविड ही पेस्त पिडा जालोल्या भावा भयणां खातीर आमी मागुया. जावं तीं हॉस्पिटलान, जावं तीं घरा लागीं आसात, तांकां पेकोवणी मागुया. दोतोर नर्सी असल्या पिडेवताचे इलाज करतात, तांकां देवान राखूंक सांबाळूंक आनी तांच्या हातां वरवीं देवान पेकोवणी फावो करूंक मागुया. आमचे जाणार वॅक्सीन तयार केला आनी वॅक्सीन लोकांक दिवपाचो वावर फुडें आसा, व्हरपाचो आसा.
हो बरे भाशेन जावं आनी ह्या वॅक्सिनांतल्यान ही पेस्त पिडा नाच जावन सगल्यांक परतून भलायकी फावो जावंक मागुया. आयच्या दिसा जी जल्माचो दीस समोर उमतात तांचे खातीर आमी मागुया. आयच्या दिसा लग्नाचो दीस समोर उमतात तांचे खातीर मागुया. किरीत भाशेन मागुया मार्तिनो आनी एलिस फालेरो, रांदोल्फ आनी इंदिरा बारेटो, फ्रांसिस्को आनी एस्पेरांसा आल्मेडा, इनासियो आनी आविना सुवारिस. लोकनीक जिवितान देवान तांकां सगळीं बरेपणां फावो जावं आनी एकामेकाक फुडें विस्वाशी रावंक देवाची कृपा तांकां आनी सगल्या लग्नीक जाल्ल्या जोडे खातीर मागुया. जायतीं भावां भयणां भुरग्याच्या देण्याक आशेतात. किरीत भाशेन कॉन्ड्रेड आनी कॅरन बारेटो तांचे खातीर मागुया. तांकां हें भुरग्याचें देणें फावो जावंक मागुया. आमच्या मागण्या वरवीं तांकां हें बरेपण मेळूंक खालतीकायेन मागुया. तशीच जायत्या जाणांची भलायकी वेगवेगळ्या दुयेंसाक लागून बिगडलेली आसा. किरीत भाशेन मागुया मारिया आयरीन पेरेरा. ही भयणीची भलायकी परतून नव्यान आदले तरेन मेळूंक देवान पेकोवणीचो हात तिका लावून तिचे खातीर मागुया. ह्या वेळार आमच्योय दुसऱ्यो गरजो, आमचेय प्रश्न, आमचे घरांत आसलेल्यो आडखड्यो, वावराचे सुवातेर आडखड्यो, कुटुंबांत आडखड्यो, शेजाऱ्या समाजांत शेजाऱ्या मदें वाद विवाद, संबंदां विशीं प्रश्न आडखड्यो सगल्यो जेजूच्या पांयां सरशीं दवरुया. If we have problems, He has solutions. If we have questions, He has all the answers. सगलो आमचो भार जेजूच्या पांयां सरशीं दवरुया. कित्याक तोच म्हणटा सगलीं तुमी कश्ट करतात आनी व्हड वज्याच्या बारा काल आसात ती म्हजे सरशीं येयात, हांव तुमकां समाधान दितलो, शांती सवस्थकाय दितलो. ह्या वेळार थोड्यो घडी ओगीच रावून ह्या जेजूचो आशिर्वाद आमी घेवंक तयार जावया.